आयल्या तुझ्या दारात दर्शन दिसून उदार आयल्या तुझ्या दारात दर्शन दिसून उदार तुझ्या दारात दर्शन दिसून उदार मोगान आयल्या तुझे समकार घेऊन काळजा मोगा उपकार मोगान आयल्या तुझे समकार घेऊन काळजान मोगा उपकार आयल्या तुझ्या दारात दर्शन दिसून उदार आयल्या तुझ्या दारात दर्शन दिसून उदार तू आमचो सोडवणार मोगान आयल्या तुझे मुखार तू आमचो सोडवणार मोगान आयल्या तुझे मुखार आयल्या तुझ्या दारात दर्शन दिसून उदार आयल्या तुझ्या दारात दर्शन दिसून उदार आयल्या तुझ्या दारात दर्शन दिसून उदार तुझ्या दारात दर्शन दिसून तुझे दर्शन घेवंक म्हजे काळीज ओतरेकून ओतरेकता सुम्या तुका पळयोवंक तुका बघूंक म्हजें मन म्हजें काळीज ओतरेकून ओतरेकता आनी तुजे सोबेन विसव घेवपर्यंत म्हज्या काळजाक हार ना Our hearts were made for you, Lord, and they never have rest until they rest in you. खरेपणी ह्या भोव पवित्र संस्कारान दुनिया तूं आचीर जालें म्हूण हांव सत मानता म्हजी नदर सुमयाचेर ह्या भोव पवित्र संस्कारान खरेपणी जीव जेसू पुनर्जीवन जेसू हाजीर जाला ह्या वेळार सगळ्या मनान सगळ्या काळजान सगळ्या बळान सगळे शक्तीन आमची मान खोल बागावन आमच्या सुम्याक आमी पोरनिपाट नमस्कार करूया Jesus, we adore you. Lay our life before you. How we love you. Jesus, तुका आमी पोरनिपाट नमस्कार करता. Jesus, we adore you.
Father. We adore you with your Son. Father, we adore you. Lay our lives before you. How we love you. बाबा आमचो नमस्कार मानून घे. Father, we adore you. Lay our lives before you. How we love you. Holy Spirit, one with the Father and the Son, we adore you. Spirit, we adore you. Lay our lives before you. How we love you. पवित्र आत्म्या आमचो नमस्कार मानून घे. Spirit, we adore you. Lay our lives before you. How we love you. बापा, पुत्रा, पवित्र आत्म्या सगलो नमस्कार, सगली महिमा, सगली स्तुती, सगली दिनवासणी तुकाच एकल्याच देवाक फावो. खऱ्या जिव्या देवा, ह्यो कांय घडयो तुजेशी, तुज्या पांयाशी येवन आमचें समर्पण करूं तूं आमकां फावो करताय. देखून तुका आर्ग आनी दिनवास. तुवें आमकां विचून काडल्या त्या वेळार तुज्या पांयाशी आसून ह्या वेळार आमी आनी खंयच्याय दुसऱ्या जाग्यार आसूं येतालीं, पूण तुज्या आपोवण्यान दुनिया तुज्या उल्याक कान दिवन, तुज्या उतराक मान दिवन ही पळय तुजी चाकरां तुज्या पांयाशी आसा. आमचें अर्पण मानून घे. सगळे आमी तुकाच समर्पिता. असोक्त आमी हातकाचे ताळणीन आमी पडटा. मनशाळे असोक्तायेन आमी आपटता. पळय दुनिया, तुजे मुखार आमचे सगळें किरकोळपण आमी मानून घेता. तुजे बगोरेर कोण ना, तूं सगळें जाणाय. आमचें लिपलोलें जिवीत लेगून तूं जाणाय दुनिया. ह्या पासत आमचें जिवीत तुका समर्पिता. म्हाका जाय ते भाशेन न्हय, पूण तुका जाय ते भाशेन ह्या म्हज्या जिविताचें अर्पण दुनिया तूं मानून घे. सगळें म्हजें तुका समर्पिता. सगळें म्हजें तुकाच मोगता. म्हाका मानून घे दुनिया. एक्सेप्ट मी एज आय एम. जसो हांव आसा तसो म्हाका तूं मानून घे. All to Jesus I surrender. All to Him I freely give. I will ever love and trust in His presence daily. I surrender all.
हे सांजे दुनिया तुझ्या पांयाशी आयला म्हजें समर्पण तुका करूं सगलें म्हजें तुजे आदीन करूं आमच्या भावार्थाचो गूट आमच्या धर्माचो गूट देवान संवसाराचो इतलो मोग केलो की आपल्या एकाच पुताक ताणें संवसारान धाडलो संवसाराचेर खास्तीचें फर्मण मारूंक न्हय पूण पुता वरवीं संवसाराचें तारण करूं जेजूचेर तुजी नदर घाल तारण दिवंक आयलेलो जेजू हो फळे आसा खरो जिवो दिव तो आमची चिंतना आमचे आवंडे आमच्यो मांडण्यो खोल अडकता ताचे कडल्यान लिपून कांयच ना तो सगळें जाणा तुजें बरेपण तुजें वायटपण तुजें बागयोनपण तुजें पातक तुज्यो मांडण्यो तुजी गिरेस्काय तो जाणा तुजी वागणूक तातूंतली थोडी घडी ताका बरी दिसना तरी पूण तुजी वायट वागणूक जेजू चमत्कार करून ना करीन पूण तुवें ती समजून बरें तें वेंचून काडून वायट तें सोडून तर प्रयत्न केले जाल्यार तुजी समरमणी ताका स्विकार ही एक्सेप्ट्स ह्या वेळार तुजी ओपणी ताका कर भेटोय तुका कितें भेटोवंक जाय तें ओगेपणान ही भेटवणी आमी करतले नदराकी भोव पवित्र संस्कारान त्या धव्या उंड्याचेर दवर खरो जिवो दिव तो ताका पळय जेजूचेर नदर दवरून तुजी असोक्ताय ताचे मुखार आयज दवर आयच्या दिसा असो एक घेवया आमची असोक्ताय जेजूच्या हातान घालून सगळीं आमी असोक्ताय नासलेलो मनीस ना सगळीं असोक्त पूण आमची सगल्यांची असोक्ताय पयस करूंक हातयार आमचे लागीं ना बगोर मागण्या वरवीं आनी देवाच्या उतरा वरवीं ह्या पासत आमचें किरकोळ जिवीत आमी जेजू मुखार दवरुया लुवान करूंक जाय जाल्यार लुवान कर पूण तुजें जिवीत आख्खें जिवीत जेजू मुखार दवर तुमच्या मदल्या कोणाकूय दिसता जाल्यार व्हडल्या ताळ्यान तुमी जेजू मुखार तुमचें मन उक्तें करूंक जाता
Loving Heavenly Father, I praise you and thank you for blessing me with one more day and giving me the grace to come at your feet, Lord Jesus. Yes, Lord, I was not keeping well, Lord Jesus. And I was praying to you to heal me. You have healed me, Lord Jesus, and you made it possible for me to come at the feet of your Son, Jesus, Lord Jesus. Jesus, I praise and thank you, Lord, for healing me from my sickness. I also praise and thank you, Lord Jesus, for healing my wife. For the last 8 months she is in the house. Lord Jesus, I know that she is suffering with little leg pain. Jesus, I pray to you, Lord Jesus, by the precious blood of your wounds, Lord Jesus, heal her and make her completely all right. I praise and thank you, Lord Jesus, in advance that you will heal her. And I also lift up to you, Lord Jesus, there are many people who are suffering all over the whole world with different type of sicknesses. Sometimes sicknesses are there which there is no cure. But Lord Jesus, you said, call up to Jesus and you will heal, Lord Jesus. Give them the grace, Lord Jesus, to call up in your name, Jesus. Because your name is a healing name, Lord Jesus. There is no other name about Jesus, Lord Jesus. Bless them, Lord Jesus. Bless all the people who are going under sickness, Lord Jesus. Give them the grace, Lord Jesus, to come out of this sickness so that they may come at your feet to praise and thank you, Lord. Also, I lift up to you, Lord Jesus, the wars which are taking place, Lord Jesus. There are so many people who are dying in this war. Lord Jesus, I pray to you, Lord Jesus, open the minds and fill the heart of the people or the leaders who are leading the countries, Lord Jesus. Give them the grace, Lord Jesus. Fill them with your wisdom, Lord Jesus, so that they may stop these wars and may the peace reign all over the world. I also lift up to you, Lord Jesus, the doctors, nurses for taking care of the sick people. Strengthen them, Lord Jesus. Fill them with your wisdom. What type of medicines to be given, Lord Jesus, at the right time. And heal all the people, Lord Jesus, and may the peace reign in the world, Lord Jesus. I praise you, Jesus. I thank you, Lord. I glorify your name. I exalt your name, Lord Jesus. All glory and honor to you, Lord Jesus. Thank you, Jesus. O Lord my God, when I in awesome wonder consider all the work thy hands have made, I see the stars, I hear the rolling thunder, thy power throughout the universe displayed. Then sings my soul, my Savior God to thee. How great thou art, how great thou art. Then sings my soul, my Savior God to thee. How great thou art, how great thou art. मोगला चिसू अर्गान दिनवास दिता ह्या वेळार तूं म्हज्या सामकार आनी हांव तुज्या सामकार हाजीर आसाय देखून अर्गान दिनवास दिता की तुजी पेट तुवें म्हाका फावो केल्या देखून अर्गान दिनवास दिता की बेटेक तुवें म्हाका आपोवन हाडलोय देखून अर्गान तुका जेजू दिनवास तुका जेजू महिमा तुका जेजू
मोगला जेजू जाणा आसलो मन सांगतालें आयज तितलो लोक जावचो ना पण जितले पावट म्हाका सोयेक मेळटा तुजेशी येवन फाटीं पळयनासतना कोण आसतलो कोण नासतलो चिंतिनासतना हो सोयेक घेवन हांव तुज्या सामकार आयलां जेजू बरें चिंतलां हांवें कोण पावूंक ना अदीक करून सायबिणीक लागून सायबिणीक वचोंक जाय म्हूण कांय अडचणीक लागून पावूंक ना चिंतलें हांवें तांचे पासत हांव मागतलों तांचे पासत हांव हाजीर जातलों आर्गां तुका जेजू दिनवास तुका जेजू हें मन तुवें म्हाका दिलें देखून जेजू भुरगेपणीसान मानून येयलां आनी स्वत मानता एकट्याच्यान पासून ह्या संवसारांत खूब करूंक जाता भुरगो आसतना एक गायन आयकतालो एकला चला रे एकट्याच्यान पासून एका उतरान पासून आमचें जिवीत बदलूंक येता जेजू आर्गां तुका जेजू महिमा तुका जेजू दिनवास तुका जेजू मंगळा जेजू म्हाका जायत्यो असोगतायो आसात म्हज्या जिवितांत हे सगल्यो असोगतायो हांव तुज्या फुड्यान दवरतां आनी हांव मानतां तूं हें सगळें बदलताय म्हणून म्हजे असोगताय म्हजे अगूण म्हजे पिडा रोग मंगळा जेजू तुजे लागीं मागतां आतांय म्हाका मातशें इन्फेक्शन आसा बॉडीक इन्फेक्शन जालां तें बरे भाशेन पयस करून तूं म्हाका फावो करतलो म्हूण हांव जाणा जेजू तूं म्हाका फावो कर जेजू आनी बरे भाशेन तुजेर पावाडटान तुजेर विस्वासान तुज्या संबंदान सगळें म्हजें जिवीत सारूंक म्हाका आदार दी म्हूण मागता जेजू आर्गां तुका जेजू दिनवास तुका जेजू महिमा तुका जेजू When through the woods and forest glade I wander and hear the birds sing sweetly in the tree. When I look down from lofty mountain grandeur and hear the brook and feel the gentle breeze, then sings my soul, my Savior God, to thee. How great thou art, how great thou art. Then sings my soul, my Savior God, to thee. How great thou art, how great thou art. मोगळा जेजू ह्या वेळार मोगळा जेजू हांव तुज्या फुड्यान आसा आनी तूं म्हज्या फुड्यान आसा हो सांजेचो वेळ तुज्या फुड्यान सारूंक तुवें म्हाका पावो केलो तुका दिनवासून तुका वाकाडून तुका आर्गां दिवं मोगळा जेजू सगळ्या म्हज्या जिविता खातीर दर दिसा तूं म्हाका राखताय सांबाळटाय तूं चलयताय तूं भोंवडायताय तूं बसयताय तुजीच आज्ञा म्हाका फावो कर जेजू दोन दिसा हो वावर करून तूं म्हाका आदार दिताय गोठाय दिताय जाणवाय दिताय हे सगळ्या म्हज्या बरेपणा खातीर तुका दिनवास तूं हे वेदीचेर आसाय जेजू उंड्या रुपांत जेजू मोगळा जेजू सगळें म्हजें वायट
चिंतना आवडे तुका भेटयता जेजू आनी दर एकल्या पासत आयच्या दिसा हांगासर जायतीं जाणां भाव भयणी आसात सायबिणीक लागून हो कोणाक येवंक ना तांच्या पासो हांव तुका दिन वाचता नांव तुका दिन वाचता बापा जायत्या गांवांनी दूख गोश्ट जायती भाव भयणां सोंसतात तांच्या जिवितांत येतले दूख गोश्ट सोंसून ताका पुरपा दी जेजू जावं राजस्थानांत जायतीं भाव भयणां दूख सोंसतात जायतीं भियोन आसात मोगळा जेजू तूं तांच्या सांगाताक राव तांचें जिवीत बदल तांकां घोटाय दी जेजू आनी तांचे सगळे प्रश्न येतात ते जेजू पयस करून मागता बाबा हें सगळें तुज्यान जाता म्हूण हांव सोत मानता जेजू आमचो भावार्थ वाडय जेजू तुज्या मोगान आमकां बोल जेजू आनी एक एक राष्ट्राचेर एक एक देशाचेर तुजो बोल बोल आशिर्वाद घाल म्हूण मागता जेजू थँक यू जेजूस प्रेज जेजूस आय लव यू जेजूस म्हज्या मोगाचेर जेजू दी म्हाका सगळ्यांक तुजो आदार जेजू घोटाय दी पिकोवणी दी तूं तांच्या सांगाताक थँक यू जेजूस थँक यू जेजूस प्रेज जेजूस आय लव यू जेजूस. And when I think that God His Son not sparing sent Him to die, I scarce can't take it in that on the cross my burden gladly bearing He bled and died to take away my sin. Then sings my soul, my Savior God to Thee. How great Thou art, how great Thou art. Then sings my soul, my Savior God to Thee. How great Thou art. जेजू तूं महान तुजेशी येवंक तुवें आमकां फावो केलें कित्याक तूं खरेंच महान तूं व्हड जेजू आमकां जायते भाशेचे प्रश्न आसात आमचे जायते भाशेचे खुरीस आसात ते उबारूंक ते तांकूंक अवघड जाता देखून तुज्या उतराच्या पदवेन तुज्या उतराच्या उजवाडान आमी तें करूंक आमकां आदार मागता तुजें उतर आमच्या कानार सादय कित्याक तुज्या उतरान आमकां घटाय मेळटा तुजें उतर सासणाचें जिवीत दिता देखून जेजू तूं आमचे लागीं उलय तुजें उतर आमच्या कानार सादय. सुर्विस्पोर तुमचे सवे आसूं. लुका परमणी जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. जेजून म्हळें हे संस्थेच्या मनशांक कोणाक म्हूण हांवें सोर करची ती कोणा सारकी मैदानार बसून एकामेकाक उलो मारून अशें म्हणटल्या भुरग्यां सारकी ती
आमी तुमकां वेणू वाजयलो पूण तुमी नाचली नात, आमी विलापले पूण तुमी रडली ना. तरस्नान दातार जुआंव जेवण खाण चाकीनासतना आनी सोरो पियेनासतना आयलो आनी तुमी म्हणटात ताचेर देंवचार बसला. मनशाचो पूत जेवून आनी पिवून आयलो आनी तुमी म्हणटात हो आसा पोटयो आनी सोरो पियेता तसलो मनीस, दंड वसूलदारांचो आनी वायटव्यांचो इश्ट. तरी देव जाणवाय चूक नासलोली म्हूण तिच्या सगळ्या भुरग्यां उदिशीं रुजू जावन येता. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान वकानी तुका क्रिस्ता. आत्मो आनी जिवीत तुज्या उतराचेर आमचो भावार सोम्या तुजी उतरां सासनीक जिविताची, सोम्या तुजी उतरां सासनीक जिविताची. सोम्या तुजी उतरां सासनीक जिविताची, सोम्या तुजी उतरां सासनीक जिविताची. तूं म्हाका सोम्या हाक मारूंक नाका, म्हज्या बापाची सदांच खुशी कोर. आय म्हजी उतरां सोतांच्या मार्गार, अशें तुजें तोंड तोंडार बांदून काड. अशें तुजें तोंड तोंडार बांदून काड. सोम्या तुजी उतरां सासनीक जिविताची, सोम्या तुजी उतरां सासनीक जिविताची. चूक व्हडल्यान गावया. सोम्या तुजी उतरां सासनीक जिविताची, सोम्या तुजी उतरां सासनीक जिविताची. देवा उदो घे तुज्या काळजां, उतराक पडोनी बाबा तुजी गोड. सो अशें करशी तूं कोरेंच बागी,
सासनीक जिविताची उतरां जेजू कडेन आसा. सासनीक जिवीत तुका आनी म्हाका मेळूंक हीच सासनाची उतरां ताणें आमकां दिल्या. सासनीक जिविताची उतरां नवसरणीक आमकां उलो करता. नवसरणीचे एक आपोवणी. जेजूचेर नदर दवर आनी तुज्या जिवितान जेजू कसली नवसरणी मागता. तुजे वागणुकेन जेजू कसली बदलणी मागता. जेजू लागीं उलय. दुसऱ्या कोणाचीच न्हय, हो हेरांची वागणूक न्हय, पूण म्हजी वागणूक. सोम्या, म्हज्या जिविताची खंयची वागणूक तुका बरी लागना? Which attitude of mine you dislike, my Lord? जेजू, हांव ह्या संवसारांत ह्या समाजांत जियेता, लोकां मदीं जियेता. सगलो लोक एक भाशेचो न्हय, वेगवेगळे तरेचो लोक तो. तांची वागणूकय वेगवेगळी. म्हजें अर्पण तुका आयज हांवें करता जाल्यार जेजू, म्हज्या जिवितान कसली ती अडचण, कसली ती वागणूक जी तुका आवडना. जेजू, म्हज्या मनान घाल, म्हज्या काळजान घाल. दुसऱ्यांच्यो चुकी आनी केन्नाय काडुया, पूण आयज म्हजीच चूक, म्हजी असोगताय जेजू तुजे मुखार दवरता. घडये हांवूच म्हाका समजूंक चुकता. हाव डीड आय डू दीस? म्हज्यान कशे भाशेन अशें करूं येता? जेजू, दाखय म्हाका तुज्या बो पवित्र संस्कारान तूं म्हाका दाखोवन दी. म्हज्या जिविताची नवसरणी खंय जाल्ली तुका जाय. म्हजी वागणूक म्हज्या समाजान, म्हजी वागणूक म्हजे फिरगोजेन, म्हजी वागणूक म्हज्या कुटुंबान, म्हज्या घराब्यान, जेजू हें समजूंक तुज्या आत्म्याची म्हाका गरज. आनी खरेपणी हांव म्हजें जिवीत नवसरूंक सोदतां, आनी म्हजें जिवीत नवसरून दुनिया हांव तुजी पेकोवणी घेवंक सोदतां. म्हज्या खासगी जिवितान, म्हज्या कुटुंबान, म्हजे फिरगोजेन, म्हज्या राज्यान हांव ही नवसरणी हाडूंक सोदतां. जेजू, तुवें धाडलेले जायते तुजे संदेशकार, सगळे संदेशकार घडये सगळ्यांकूच संदेश घेवन येयना. म्हजेय पासत म्हाका संदेश दिवंक तूं आशीर जालें. देखून म्हजी वागणूक दुनिया हांव बदलूंक तयार आसा जाल्यार तुजे मुखार दवरता. म्हजी वागणूक म्हज्या समाजान, म्हजी वागणूक म्हज्या कुटुंबान, म्हज्या घरच्या सवेन, म्हज्या बायल भुरग्यां सवेन,
जें कितें वायट आसा चुकीचें आसा तें बदलूंक हांव तयार आसा जेजू. जण एकल्याचें आमचें असलेंच अर्पण मानून घे दोरया. सांगपी संदेश दिवपी आसा तेन्ना आमी वाजयलीं पूण तुमी नाचलीं ना, आमी विलापले पूण तुमी रडलीं ना. असली गोत आमची जायना जावंक आमकां फावो कर. भोव करून जेजू मानून घेवंक अवघड, हांव चुकलां अशें म्हणूंक अवघड. आमी चुकता, आमी पातकी, आमी असो, आमची सगळी असोगताय, आमच्यो चुकी, आमचे त्रास, कश्ट, एक चुरपण सगळें तुज्या मुखार घालून जेजू तुज्या पवित्र आत्म्याचें देणें आमी मागता. आमचे हात आमचे मुखार उक्ते दवरून तुजो पवित्र आत्मा आमचेर ह्या वेळार पाठोवन आमची काळजां मनां बदल सोमया. जें कितें हांव जिवितांत चुकीचें करता तें सोडून आनी बरें तें धरून तुजो आत्मा म्हाका दी म्हूण मागता. Holy Spirit, Holy Spirit, purify my heart. Holy Spirit, Holy Spirit, purify my heart. Holy Spirit, purify my heart. Holy Spirit, purify my heart. Come, Holy Spirit, let your fire fall. Come, Holy Spirit, let your fire fall. Let your fire fall. Let your fire fall. माग देणे पवित्र आत्म्याचे तुझे हात तुझे मुखार उक्ते दवर, उक्त्या मनाचो उक्त्या मनाचें जाव. जें कितें तुका दिसता तें तुजें मन उक्तें कर आनी जेजूचें मन मानून घेवंक तयार जाव. जेजू दिता तो संदेश घेवन तुज्या जिवितांत बदल हाडूंक तूं तयार आसाय म्हूण निचेव कर जेजू. Holy Spirit, Holy Spirit, come with your fire. Holy Spirit, Holy Spirit, come with your fire. Holy Spirit, come with your fire. Holy Spirit, come with your fire. Come, Holy Spirit, let your fire fall. Come, Holy Spirit, let your fire fall. Let your fire fall. Let your fire fall. जेजूचो पवित्र आत्मो ह्या वेळार आमकां हात लायता, आमचे भितर येता, आमचें जिवीत आपल्या हातान घेता. माग ताचे लागीं, तुजे मागणें ताचे मुखार दवर. तो तुजें आयकता. कोणाय पासत तुजें मागणें तें जावं ह्या वेळार
विश्वासान तुजे मागणे तुज्या जेजू मुखार दवर, तो आयकतलो. जेजू, म्हजे मागणी तूं आयकताय म्हूण हांव विस्वास करतां. ह्या पासत सगळी म्हजी मागणी भियेन आसतना लॉजेन आसतना तुजे मुखार दवरता. फावो कर दुनिया, तुजें बरेंपण म्हाका. सगळी आमची मागणी एक करून बराबर म्हणुया. आमचे बापा सुर्गीच्या, तुझें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिराय आज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस, आनी आमकां कांय पडूंक दिनाका, वायटांतल्यान आमकां निवार. तुझी उतरां सासने जिविताची, सोम्या तुझी उतरां सासने जिविताची. या जोगां
Jeonne sonui Bordevara Ni Shanti Paupo Moksa Vyakshi Budai Ya Bair Sodye Sudoizang Dieu, Sudoizang Dia Chembo Povit Now, Sudoizang Jesus Dieu Nanis Munis, Sudoizang Je Chenao, Sudoizang Je Chembo Povit Karis, Sudoizang Je Chembo Mulik Rogot, Sudoizang Jesus Povit Sacramental Travelha, Sudoizang Deu Atmos Sant Puzonar, Sudoizang Dea Chimai Babagyon Tankoar Mari, Sudoizang Mari Supovitan Kota Vengor Sambo, Sudoizang Mari Cheonodvont Kuriot Mesi Sargar Varon, Sudoizang Mari Chenau Tiankor Animai, Sudoizang Bagyon Zuze Mari Subo Nirmal Poti, Sudoizang Deu Tacha Borvian Boktantai, Sumya tuji udra Sasni chivitati Sumya tuji udra Sasni chivitati Sumya tuji